नमस्कार. शैलेंद्र वेलिंगकर. गोंय सरकारान कशी आमच्या युवा वर्गाची युथाची फकाणां चलयल्या ताजो एक नमुनो तुमच्या फुड्यान प्रस्तूत करपाक हांव आज तुमच्या फुड्यान येता. अनेक गव्हर्मेंट जॉब्स हालीं तांच्यांनी पब्लीश केले आनी ताका अपियर जावपी भुरगे जे आसात तांकां कोंकणी येवप हें तांच्यांनी कंपल्सरी केलां. बरें आसा, समजूंक शकता. पण ज्या लेवलाची कोंकणी तांच्यांनी क्वेश्चन्स जे घाल्या तातूंतल्यान हे युवा वर्ग जे आसा तांची फकाणां गोंय सरकारान चलयल्या काय कितें असो प्रश्न येता. म्हणजे कितें हे कोण सेट करता कोंकणी हे क्वेश्चन पेपर्स? म्हणजे सांखळेचें BJP मंडळ सेट करता काय कोण करता तेंच कळना. आनी सांखळेच्या लोकांक तरी ही कोंकणी येतली, पेडणेच्या लोकांक कोंकणी येतली, साश्टीच्या लोकांक कोंकणी येतली हे खबर ना म्हाका काणकोणच्या लोकांक येतली काय. अशा प्रकारचे अशा सकयल्या दर्जाचे क्वेश्चन पेपर हे भुरग्यांक आन्सर करूंक लायता. एक पोस्ट जो आशिल्लो फाटीं तो म्हणजे टॅक्निकल असिस्टंट सिवील, ताका सिवील इंजिनियरींग कंपल्सरी आनी टॅक्निकल पोस्ट म्हणटकूच मॅथमॅटिकल नॉलेज जें आसा, टेक्नॉलॉजिकल नॉलेज जें आसा इन इंजिनियरींग फील्ड शूड हॅव बीन कन्सिडर्ड एज अ प्रायम क्वॉलिफिकेशन. आनी मागीर थोडे भुरगे कोंकणीन फेल जाले. ते क्वेश्चन हांव तुमकां वाचून दाखयतां क्विकली. आनी सरकाराची लायकी आनी कशी फकाणां ह्या गोवा सरकारान गोंयच्या युवा वर्गा कडेन केल्या ताची कल्पना तुमकां येतली. कोंकणी मोगीनूय आयकुचें हें. पयलो प्रश्न तांकां जो दिल्लो तो कास म्हळ्यार एक अर्थ कागदाची वा लाकडाची पेटी आनी एक अर्थ क्वेश्चन मार्क. ताजी ऑप्शनां तांच्यांनी जी दिल्या ती म्हणजे कागाळ, भीक, फेटो आनी शिकार. आनी शेवटचें नन ऑफ दी अबाव. कास म्हणजे शिकार हें आमकां खबर आसा, आमी आतां जाणटे जाले. पण हे भुरग्यांक कशें कळटलें? आनी कास तुमी बॅन केला मरे. एंडेंजर्ड स्पिशीज जे आसात तांकां मारूंक मेळना. आनी कासाक वचप म्हणजे हे भुरग्यांक तुमी आतां आन्सर करूंक लायतात ह्या क्वेश्चन पेपरांनी. दुसरें हांव पातळी सांगता कोंकणीची जी हांगा हें केल्या परजळयल्या कोणें जो सेट केला तो. म्हणजे तो ताचें नांव कळूंक जाय आनी त्या मंडळाचें नांव कळूंक जाय. हे सगळे कोंकणीवादी जे म्हणटात तांची. आनी हें धजा उडयल्या कोंकणीची अक्षरशा. दुसरो प्रश्न कुत्रो म्हणजे सुणो, बळ म्हणजे शक्त, शाकाहारी क्वेश्चन मार्क. ऑप्शनां भाजीपालो, मांसाहारी, नुस्त्याहारी आनी शिवराक. दुसरो क्वेश्चन. तिसरो पळयात टॉस ह्या क्रिकेट वा हेर खेळांतल्या उतरांक कोंकणीन कितें म्हणटात. ऑप्शनां तुमी पळयात आं, म्हणजे आयकून घेयात. पयलें ऑप्शन शिवभिन्न, आदान प्रदान, कुरू बावलो, भायर आनी भितर. हें आतां ह्या आतांच्या पिळयेच्या भुरग्यांक कुरू बावलो जो आसा, कुरू बावलो जें आसा तें हें आसा. म्हणजे आमी म्हणटाले कुरू बावलो बी, आमी खेळ्ळ्या तातूंत. पण आतांच्या जनरेशनाक हें कशें कळटलें? चवथो प्रश्न. आर्मान गुळी घाली म्हळ्यार क्वेश्चन मार्क. आर्मान फार मारलो, आर्मान नेम चुकयलो, आर्मान मोख साधली, आर्मान लक्ष जोखलें आनी नन ऑफ दी अबाव. आर्मान गुळी घाली म्हळ्यार कितें? आर्मान फार मारलो हें आन्सर ताचें. पण ह्या भुरग्यांक आतांच्या येतलें अशी कशी अपेक्षा धरता? हें सरकार तेंच कळना. तुमच्या मंत्र्यांच्या भुरग्यांक ही कोंकणी कळटा काय? अरे पेडणे टू काणकोण वेगवेगळ्या 10-10 किलोमिटराचेर कोंकणीची समज जी आसा ती वेगवेगळ्या प्रकारे घेतात मरे. साश्टीची वेगळी आसा कोंकणी, फोंड्याची वेगळी आसा. फुडलो प्रश्न जो आसा एका ओपारी प्रमाणे धांवलो आनी क्वेश्चन मार्क. म्हणजे ही कोंकणी म्हण. तातूंत दोपर फोडून बसलो, तारी कडेन पावलो, पलतडी वचून आयलो, रडलो, नन ऑफ दी अबाव. हें कितें पातळी क्वेश्चनांची? सरकारी नोकरीक हे क्वेश्चनांचें हें करतात ते. म्हणजे असले क्वेश्चन्स जे आसात ते भुरग्यांक दितात. दुर्दैव हें. फुडलो प्रश्न. लाकडी वस्ती मदीं हातूंतली खंयची वस्त वेगळी दिसता? लाटणें, खोटयाळें, बसपाचो पाट आनी जेवपाचें ताट. कितें उत्तर दिवप ताका आजच्या भुरग्यांनी? आनी जॉबाचो रिक्वायरमेंट कितें? टॅक्निकल पोस्ट म्हणटकूच मॅथमॅटिकल नॉलेज जी आसा ती पयलीं तुमी कन्सिडर करूंक जाय आशिल्ली. फुडलो प्रश्न. मळबाट ढग जमले. ढग हाका दुसरें कोंकणी उतर कितें? रुपां. ऑप्शन सांगता. गिरें, घोगे आनी पाखे. कितें रे? म्हणजे घोग्यांनी पावस पडलो बी आमी म्हणटा तें खबर आसा. पण आतांच्या भुरग्यांक हें कशें कळटलें? एका बोटा वयली
थुकी त्या बोटार करप ह्या म्हणीचो अर्थ हे सरकाराक कळटलें बरोबर, कित्याक तांच्यांनी तें वेवस्थीत केलां गोवा सरकाराक. हो शेवटचो प्रश्न तांचो. थुकये कडेन खेळून बुरशेपणां करप, हात चलाकी वा जादू करप, आतांच एक मागीर भलतेंच उलोवप आनी वयते आलायते पयशे खावप, हे सगळे सरकाराच्यो क्वॉलिटीज आसा. ह्यो आतांच्या भुरग्यांक कश्यो कळटल्यो रे ही आन्सरां सगळीं, आनी मागीर नन ऑफ दी अबाव. आनी शेवटचें तुमी आयका, व्हिडियो मातसो हें जाता पण हो सिरियस प्रश्न आसा. हातूंतल्यान गोंयकार युवक जे आसात ते बेकार उरतले. कोंकणीचें कंपल्शन केलां म्हणून तो जो मिरयता, हड्डी बडयता मुख्यमंत्री, तातूंत कसल्या दर्जाची कोंकणी ह्या भुरग्यांक आन्सर करची पडटा हें ताका कल्पना आसा. पेडणेचो भुरगो आयलो जाल्यार ताका आन्सर करूंक तें जावचें ना. हो गंभीर प्रश्न आसा, भुरग्यांच्या नोकरेंचो प्रश्न आसा. शेवटचो प्रश्न, पीपी म्हळ्यार भुरग्यांच्या भाशेन गाडी, चॉकलेट, खेळणें आनी बापूय. पीपी म्हणल्यार कितें हें म्हाका कितले जाण गोंयकार तुमी सांगूंक शकता? पयलें गाडी, चॉकलेट, खेळणें आनी बापूय. हांवें आयुश्यान पीपी खंयच्याच वस्तूक म्हणलें ना. अशें म्हाज्या भशेन लाखांनी गोंयकार भुरगे जे आसात, कोंकणी मोगी जे आसात, कुटुंबां जीं आसात, तांची कुटुंबां आसतलीं सरकारान थट्टा चलयल्या भुरग्यांची. आनी परत हें स्टाफ सिलेक्शन कमिशन बी हातूंतल्यान गळो घोटपाचें काम जें आसा हें प्रमोद सावंत करता काय कितें अशी आमकां शंका आसा. ह्या दर्जाचें हें क्वेश्चन पेपर हे सकयल्या दर्जाची कोंकणी वापरून आनी एका वर्गा पुरती सीमीत जी कोंकणी आसा ती सगळ्यांचेर लादपाचो प्रयत्न करून भुरग्यांचें भवितव्य काबार करपाचे प्रयत्न हे गोवा सरकाराच्या ह्या पाखंडी बुद्धेचो हांव निशेध करतां. Please like, share, subscribe to Alert Goans.